नमस्कार येवकार. हांव किशोर नायकांवकार. आयचो हो मेसेज खास करून म्हज्या पेडणेकारां खातीर. येता त्या आयतारा 5 एप्रिलाक सांजेच्या 4 वरांचेर हरमला हांगासर सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ सभाघरांत इनफ इज इनफ ह्या लोक चळवळीची महत्वाची जाहीर बसका जावपाची आसा. ह्या बसकेक ह्या लोक चळवळीचे फुडारी आनी गोंयचे राखणदार जावन आमच्या मजतीक धांवून आयिल्ले रिटायर्ड जस्टीस फेर्दिनबॅब रिबेलो हे आमकां मार्गदर्शन करतले. पेडणे म्हालांतल्या हरमलच्या लोकांनीच सेक्शन 39A च्या विरोधात यशस्वीपणान उबी केल्ली चळवळ, ते उपरांत हरमलांत जाल्ली विशाल मशाल मिरवणूक आनी सरकारान ते उपरांत हरमलच्या प्रकरणात ते कलम रद्द करपाचो घेतलेलो निर्णय हीच खरी म्हटल्यार ह्या चळवळीची खरी प्रेरणा. गोंयकार जागे जाल्यात आनी मनात धरल्यार कितेंय करपाक शकतात हें हरमलकारांनी दाखोवन दिल्लें. ते उपरांत चिमलकार, शिरदोनकार आनी मिराबागकारांनी आपापल्यो चळवळी यशस्वी करून दाखयल्यो. पेडणे म्हाल हो रियल इस्टेट वाल्यांच्या मुखेल टार्गेटाचेर आसा. हांगासरले भाटकार आनी जमीन मालक आपल्यो जमनी विकून उडयत आसात आनी भायले दिल्लीकार ह्यो जमनी विकत घेवन सरकारच्या संगनमतान ह्या जमनींचें रुपांतरण करत सुटल्यात. फुडाराक आमच्या भावी पिळगेक कितें उरतलें, ह्या जमनीचेर कितें उबें जातलें तें कांयच सांगूं नज. तशें जालें जाल्यार आमची पिळगी खरीच आपल्या गांवांनी आनी आपल्या वाठारांनी सुरक्षीत रावपाक शकतात काय कितें हाचो विचार करपाची वेळ आयल्या. आमच्या घरांत कोणी दुयेंत पडलो जाल्यार आमी जशें कोणाक तरी उलो मारतात नाजाल्यार भाड्याची गाडी करून दुयेंतीक दोतोरा कडेन व्हरतात, तशेंच आयज आमच्या गोंयांत ह्या लोकांनी दुयेंत केलां. आमकां बेगींतल्या बेगीन दुयेंत गोंयांत दोतोरा कडेन व्हरपाक जाय. पूण हांगासर दोतोरूच आमच्या कडेन येता म्हटल्यार किमान दोतोराचो सल्लो आयकपाक तरी घरा भायर सरया. मागीर निश्चय करात येता त्या आयतारा कितेंय काम जावं, पूण आमी सगळे जाण हरमला वयतले. सांजेच्या 4 वरांचेर जस्टीस फेर्दिन रिबेलो हांच्या जाहीर बसकेंत वांटेकार जातले आनी गोंय राखपाच्या ह्या चळवळीक बळ दितले. आतां सरकाराक नेटान सांगया, इनफ इज इनफ, आनीक सोंसू नज. मेळया आयतारा 5 एप्रिलाक सांजेच्या 4 वरांचेर हरमला. देव बरें करूं.